उजगावात तिस्कावयली म्हारू देव संघटनेन अनुचित नरकासूर सर्त रद्द केल्ल्याचे जाहीर केला। आदलो मुख्यमंत्री आणि आताच्या सरकारातलो शेती मंत्री रवी नाईक संवसाराक अंतरिल्ल्यान सर्त रद्द केल्या अशें संस्थेच्या जाळवणदारान सांगले। आज आमी सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे गोंयचे कलाकार जे मोजके आहा ते जे एक नरकासूर कॉम्पिटिशन म्हटल्यार सारकेंच फुडें आपलो एक 1.5 म्हयनोभर हे तयारेक लागलेले असतात। पूण जे आमी हें कॉम्पिटिशन दवरलेलें ऑल गोवा जे नरकासूर कॉम्पिटिशन दवरलेलें तशेंच आमी पंचायत लेवल जे उजगांव पंचायत तशेंच आमी जे खांडेपार पंचायत पाळये पंचायत तशेंच धारबांदोडा पंचायत लेवलीचेर हें कॉम्पिटिशन दवरलेलें। पूण सांगूंक सोदतात सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशेंच कलाकारांक की हें कॉम्पिटिशन जे 19 तारखेक आसलें तें आमी रद्द करता। तुमकां सगळ्यांक खबर आसात आमचे आदले मुख्यमंत्री बाब रवी सीताराम नाईक हेचें अकस्मात निधन जाल्ल्या कारणान आमकां हें बरोबर दिसना तें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडपाक, कित्याक 2 दीस जाता थंय आहा आनी कॉम्पिटिशनाक खाली 2 दीस उरलेले आसात आनी आमी सगळेच एक ओबीसी असल्या कारणान आमी हेच्या ग्रुपान आहा चडशे ओबीसी असल्या कारणान आनी आमचो जो आदलो मुख्यमंत्री जो रवी सीताराम नाईक हेणेन आमच्या समाजाक लागून हे ओबीसी समाजा लागून भरपूर कार्य केल्ले आसात। तशेंच मूळकार तशेंच आमच्या मूळकारांक तशेंच कुळां खातीर भरपूर तेणेन मेहनत घेतलेली आनी लोकांक तेचो भरपूर बेनिफिट्स मेळिल्ले आसा। त्या लागून आमकां ही जे कॉम्पिटिशन दवरलेलें त्या बाबतीन आमकां हें घडोवन आमी हाडिना म्हणून सगळ्या कलाकारांक तशेंच हांव गोंयच्या सगळ्या आमच्या भावा आनी भयणींक सांगूंक सोदता की आमी हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडिना, त्या बद्दल आमकां माफ करचें।